हॅलो एव्हरीवन. हांव सिंथिया क्रास्टो गांवांत सांगेचें तुमच्या मुखार दवरता कोंकणी कविता जी बरयल्या बाब फ्रांसिस्को रोड्रिगीस गांवांत वाल्किनी सांगेचो. कवितेचें नांव दिसता तशें नासता. रान पयसतावन सोबीत पांचवेचार दिसता. फुड्यान वचोन पयत तर काट्या फुट्यांनी भरलोलें आसता. तेच भाशेन मनशाकूळ पळोवंक बरें दिसता, पूण जायत्याचें जिवीत कुश्टांनी आडकुळींनी बुडलोलें आसता. तांतयां कांय बरीं सुळसुळीत धव्या कोराचीं, भितर पळयत जाल्यार दोन रंगाचीं. अशेंच मनशाच्या जिवितांत चिंतनां आसतात न्हय सांगपाचीं. रोल गोल्ड भांगार जोगजोगीत आमी पळयतात. थोड्या दिसांनी खोटें भांगार तें पळोवपाचें नासता. व्हडपणान आनी गर्वान भरलोलो मनीस आपूण व्हडलो म्हणटा, पूण कांय वर्सांनी व्हडपण सुकलोल्या पानां पोरीं जोडटा. पळोवपाक काय बरें फळटें कराटें, भायल्यान पाचव्या आनी धव्या कोराचें. खावपाक गेल्यार कोडू तें न्हय खावपाचें. मनशाकूळ भायल्यान बरें, पूण भितरल्यान दुसऱ्याक वायट करपाचें. सोबीत सुंदर आंबो तो मानकुराद झाडाचो, भायल्यान भितरल्यान एकूच ओल्डुव्या कोराचो. परमळीत वास खावपाक गोड गोड रुचीचो. तेच भाशेन तूं आनी हांव भायल्यान भितरल्यान एक सारको आसचो. न्हय दिसता तशें नासता, पूण दिसता तसो सदांच आसचो. तेन्नाच बेसांव घालतलो सोर्गीचो दिवबाब आमचो.